भाग्यवान कुरसाचे कर्वे निवर आमका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्लास पाव हालेलुया. किती असा का तू आवं फाव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरे जीवन झाला हालेलुया. आम्हा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्लास पाव ओंकारी मोरिये हालेलुया. किती असो मी करून सुजीवन झाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या मुदा आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवन बनावर भी संसार संतोष तुम्हें दया केली त्याच्यामुळे अहंकार मरी मरी फात सासनेचे जीवनाचे संतोष संकल्प लाभोस कर्मण आम्ही मागतो त्यास ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरी फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. पिता आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गळ्या प्रभूच्या सर्गीचे देव मका दिलाय तुझे तपेन मुझे मोतुस वाढाय मका राख संभाळ सले आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जाऊन तुझ्या आसम कायम तुझी कुशी सरकार जाता तशी या संसारात जाऊ. आमसो दिसपडतो ग्रास असम कधी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पतका भुगोस आणि आमका ताणणे पडू दे नका कर देव बरो दीस तुमका फाव करू. देव तुमका राखून उरूं दी आणि सांभाळून उरूं दी. बसूनी आज आम्ही नियाळटा असताना सिराकाच्या पुस्तकान अविस्वत दोन ओळ इकरा म्हणटा सिराक चॅप्टर टू वर्स 11 म्हणटा की कित्याक सर्वेस्व दयाळ आणि काकुलडा सर्वेस्व दयाळ आणि काकुदार. हा केदाळ रे मागणे करता असताना काल राती प्रत्येक तर साडेचार वर्ष मागणे करता असताना एक उतार हा नियाळ नसलो थोडा वेळ मागणे करता एक उतार नियाळ नसलो एक की देव कितो वरतो कितो दयाळ कितो मोगाळ. आम्ही तोंडान म्हणटा हांव त्याच्या मोगाचो अनुभव करून पळयलो वयस जाल्यार आम्ही दिसान दीस करची पातकां इवन दिसान दीस देवाचे मोगा तन पयस वयची घडिता. आमी पळयत जाल्यार इवन देवान मौन केले वयस जाल्यार आमी खंय आसतले आमकां कळीत ना. हर एक दीस देव आमची चुकी बक्षिता. हर एक दीस आमकां तो सांबाळटा. हर एक दीस तो आमची काकूत करता. एकच म्हज्या मोगाचे आजूतार म्हणटा कित्याक सर्वेस पर दयाळ काकुळता तो पातका बक्षिता आनी तुझ्या कश्टाच्या दिसांनी निवारता. पण उतार म्हणटा की कित्या सर्वेस्व दयाळ काकुळदार तो पातका बक्षिता आणि कश्टाच्या दिसांनी तो तुका आणि म्हाका निवारता निवारता. आमचो देव आमकां निवारतलो देव. आमचो देव आमकां राखून व्हरतलो देव. आमचो देव आमकां सांबाळून व्हरतलो देव. आमची अस्कत काय पळोवन अस्कत काय प्रमाणे वेव्हार करतलो आमचो देव नैसो न्ही. त्या खातीर म्हणटा की देवाचे वर्ते नाव आसा देव काकुदार. देवाचे वर्ते गुण जावन आसा काकुचे दयेचे जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज ताची दया आमी अनुभव करूंक जाय. ताच्या लागीं रावंक जाय. ताचे थंय एक जावन जिवंक जाय. त्या खातीर आमचो सगळो दीस सुफळ जाल्लो नंदन जाल्लो आशिर्वादी जाल्लो बेसवांनी भरलो जातलो. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव फाटल्या दिसा एक कावन्सिलींग आयिल्ली एका भयणीच्या जिविताची घडीत हांव तुमच्या मोगा दवरना आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ही भयण कॅन्सरान आसा. घोवाक काम ना. भुरग्यांचे समस्या एक ल्हानशें चॉलीन ती रावता. समाज तेग जाणां रावकी जायना तसल्या घरांत ती रावता आसतना पांच जाणां त्या घरांत रावता. कश्टावर कश्ट डुप्लिकेट डुप्लिकेट आसा. जाल्यार ही भयण म्हणटा की आमी पांच जाणां ल्हानशें घरांत आसतरी आमच्या घरांत समाधान आसा. परत म्हाका कॅन्सर म्हणली पिडा म्हणला रे डॉक्टरान हांव समाधानान आसा. कित्याक हर एक दिसा आमी आमचे कुटांब मागण्यांत आसा. हर एक दिसा आमचे कुटांब देवा सांगात एक जावन आसा. हर एक दिसा देवाच्या मोगाचो आमचे कुटांब अनुभव करते आसा.
मुसो गोव त्यावर इतला बरो गोव दिला गे मका भंगारा बरीसो गोव म्हणाल दैस इतली बरी मुझी बायल देवान दिला गे मका संवसारा कोणाकी देऊ ना ब्रदर ते कॅन्सर नसतरी हा रात मागता मात्र नाही म्हाका 100% कळीत सगळी ती बरी जाता मागीर दोगूय जाणां गोव बायलां म्हणाल गी आमकां देवान दिली तीन भुरगीं आपुर्वायेची ब्रदर एक दीस ती पाटी उलयना कश्टांत हरये कितेंय कश्ट उरतले पूण आमचे बारीक कश्ट पडटा तांकां सारकें कितें दिवंक आमच्यान जायना जाल्यार आमची भुरगीं समजून घेवन म्हणटा ती मम्मी डॅडी आमकां कांयच नाका आमच्या शिकाप पुरो जावंक आमी सोडटले हांव तुमकां बऱ्या घरांत दवरतलें हांव मम्मीक म्हणालेली भुरगीं प्रत्येक तरां ती आवय म्हणटा गी मम्मी ह्या कॅन्सरान तूं बरी जाता मात्र न्ही एक दीस आमी बरें फ्लॅट घेतले हांव आमी बरें रावतले हांव कित्याक आमच्या कश्टांत देव आसा मगाचे न्हू कश्ट आयिल्ले व्हरते न्ही हर एक कश्टांत देव तुका सांगात दिता म्हणलें ते तुवें अनुभव करूंक जाय जाफरो सलवणी जिवीत येते आसा आज येवं ना फाल्यां येवं ना पुरो येतली जाल्यार सलवणेन तुजे देवाक तुवें अनुभव करूंक जाय सलवणी आयले म्हणून आल्ल्या पुरो धांवचे न्ही कित्याक तुजो रसलो देव तुज्या सांगात आसा तो म्हणटा गे पुता हांव तुज्या सांगात आसा हांव तुज्या लागीं आसा हांव तुजो मोग करते आसा सांडलारी कोणीय हांव सांडचो ना कोणीय तुका लोटलारी हांव लोटचे तसलो देव न्ही कित्याक हांव विस्वासी हांव दयाळ हांव मोगाळ जावन आसा उतार म्हणटा पळया परतून हे पटी कित्याक सर्वेस पद दयाळ आनी काकुळदार तो पातकामची बक्षितां कश्टाच्या दिसांनी तो निवारता कश्टाच्या दिसांनी हे सगळे होल एन्टायर फॅमिली हे कुटा म्हणले आमच्या हर एक कश्टांत आम्ही देवाची सकत पळयला मोगाचे न्हू आज आम्ही जियेत जाल्यार कश्ट येना म्हण चिंती नाका इवन कश्ट गेले म्हण चिंती नाका कश्ट आमच्या लागीं आसा कश्ट आसूंक जाय कश्टाद्वारे जायती आमी समेची सकत अनुभव करता देव बिरां दिन बुडटा मात्र न्ही भक्तीपणान आमी मुखार वचूंक शकता ना जाल्यार आमी आमच्या जिवितांची येते आसा कश्ट आयल्या खातीर देवाक अर्घा दिया दोळ्यांत दुखां घडल्या खातीर देवाक अर्घा दिया असमाधान आयल्या खातीर देवाक अर्घा दिया कित्याक हे सगळें आमच्या बोऱ्याक कित्याक कोवीड आयल्या द्वारे आज संवसारांत भक्तीपण वाडोवंक लागलें कोवीड आयल्या द्वारे जायती शिकोवणी तुमकां मेळ्ळी कोवीड आयल्या द्वारे बायबलांची जायती भासोवणी तुमकां मेळ्ळी देवाक अर्घा दिया म्हज्या मोगाचे न्हू जाकोबाच्या पत्रांत आविस्वर 1:12 म्हणटा जेम्स चॅप्टर 1:12 आमकां उतार म्हणटा की कश्टाचे वेळी दृढ रावता तो मनीस भागी सहित पळया उतार म्हणटा परतून वाचया कष्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सहित पळया परत म्हण कष्टाच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सहित भागी हे लहानशे दुबळे कुटाम 10x10 रुमांत रावता कष्टान आसा ही ही कुटाम म्हणटगीर देव आमच्या पक्षान आसा आमच्या घरान मागणें आसा आमच्या देवबिरांत आसा आमच्या घर देवाचे उतार आमी व्हडल्यान वाचता 10x10 रुमांत आल्ली हे कुटां म्हणटगीर कितें आनी तेंचे मुखार हांसो आसा हे पयली कॅन्सर आसा हांसो एक बारीक तिचे तोंड ग्लो आसा वदादलो कश्टान आसा कामाची समस्या आसा हॅप्पी आसा कित्याक तेवण देव आमच्या सांगात आसा म्हणटा पळय कश्टाच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागी सयत ताची वरोवणी जातास आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्ले जिविताचो मुकूट झडतालो जिविताचो मुकूट जोडये जालां हर एक दिसा आमी सोसिकायेन जिवंक जाय आयिल्ले बुरारतीन घेवन देवा तुका अर्घा तुका स्तुती तुका वाकणी म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या एका वर्सा पयले हांवें एक टेस्टिमनी आयकल्ली आनी एका कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळार एक भयण म्हणली ती म्हणा लागली ब्रदर कोविडान म्हजो घरकार मरण पावलो हे दुखेस्त जावन पावले आमी कित्याक म्हणल्यार म्हजो येजमान म्हजो घरकार भारी मोगा आसो आनी मोगा नासले हांव आनी थोडे दीस आमकां दूख आमच्या काळजांत आसा जायती पॅडिशन तुमकां घाल्ली जाल्यार आमचें दूख थोडे दिसा काळजांत आसलें जाल्यार एक म्हजो घोव मोरच्या पयल्या पुर्यांती इवन कोविडान कश्टता पुर्यांती हांवें बायबल उक्तें करून घातली मात्र न्ही संदेह आमोरी जालें येस म्हजें भक्तीपण आसलें जेन्ना कोविडान म्हजो घोव हॉस्पिटलांत आसता आसतना हर एक दीस तुमचें मागणें आयकूंक सुरू केलें देवाचें तो वाचूंक सुरू केलें रिपीट करूंक सुरू केलें रिपीट एटलीस्ट म्हज्या गोवान वांसाचें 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 म्हणून बायबल रात आनी दीस घेवन बसली म्हजो घोव म्हाका सोण गेलो जाल्यार बायबल म्हाका सोण नसो ना बायबल म्हज्या काळजा भितर इकलो आज गोवाचो जागो देवाचे उतार म्हज्या जिवितान घेवन आसा आज बायबल म्हणटा गे भियानाका म्हणटा गोवाचो उडास आयला तशें भियानाका म्हणटा गे घोव सोण गेलो बायबल काळजा भितर इकलो हांवें बायबल आरोन धरलें बायबल व्यक्ती करून दोन घेतलो
मात्र हर एक दिसा कितें म्हाका कश्ट येना बायबल उलोवचें हांवें बायबल म्हजी जिवीत जावन पावलें पळया म्हज्या मोगचेरू संवसारांत आमचे इश्ट आमची फ्रेंड्सां जाफर गरचे वता जाफर भाव भयणी आवय बापी सोडून सू आसा देवा जिवता एक पटी तूं अनुभव करें ते देवाचे जागतय ते देवाचे उतराची रूच तूं अनुभव करताय ते उरता तुका केदी सोडून आसना हांगा म्हणटा की पळया कश्टाचे वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीसय ताची वरवणी जातास आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिवीताचो मुकूट तो जोडटलो आमी जणेकल्यांनी जिवीताचो मुकूट जोडून येवच्या खातीर ह्या संवसारांत वावरूची न्हय की म्हज्या संवसारांच्या मुकुटाक कांय वॅल्यू ना संवसार आज मुकूट घालतात फाल्यां तोच मुकूट काडून सकयल घालतात त्या खातीर आज होजान ना म्हणटात फाल्यां कुर्साय म्हणटात त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हो मुकूट इम्पॉर्टंट जिवीताचो सासणी जिवीताचो मुकूट आमी जोडून घेवचे जाल्यार हरेक कश्टांक दुखांत अनवरांक देवाक अर्घा दिवन सोमेच्या सांगात आमी जिवंक जाय परतून म्हणटा सिराक चॅप्टर 2:1 वाचया सिराक चॅप्टर 2:1 म्हज्या पुता सर्वेस प्रजे सेवा करूंक तूं आशय तें जाल्यार ताळणेक तयार राव ताळणी येना म्हण चिंती नाका तरणाट्यांक भुरग्यांक वडिलांक आनी उतर प्रायचे की हर एक लागी विंगड विंगड तेंते संवासा टेम्पटेशन आसा जाफर रागाचे जाफर मोसराचे अती खावचे आळसायचे न्हिदेचे लैंगीक संवयचे खंयची ना खंयची तेंते संवा आमच्या जिवितांत आसा जंय हांकाराचे हांस हांस म्हणलें खंयची ना खंय तेंते संवा आमच्या जिवितांत काम करता सांगा म्हणटा की म्हज्या पुतां सर्वेस प्रजे सेवा करूं तूं आशय तें जाल्यार ताळणेक तयार राव दुसरें प्रामाणीक काळजोसो जा आनी थीर राव फस्ट सेकेंड पॉयंट म्हणटा की प्रामाणीक काळजोसो जा आनी थीर राव थीर राव जोशवा की देव म्हणटा जोशवा थीर राव दृढ राव हर एक तुज्या कश्टाच्या वळा दुखाच्या वळा अस्कतकेच्यो इराच्यो वळा तूं दृढ राव आनी थीर राव कोणी तुका हालोवंक शकना तूं हालोवंक वचनाका कित्याक देव तुज्या संगात आसा देवच तुज्या समस्या निवारता म्हणलें दृढ पातयेणी दवर प्रामाणीक काळजोसो जा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भियानाका ही इम्पॉर्टंट वर्ड जावन आसा फटाफट 3-4 पटी तुज्या घरा प्रॉब्लम येयल्या तशें भियानाका थंय हांगा धांवनाका कांयच लागना तुका जायते कितको लोक म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या दिसा पितीसपणाचेर आनी खंयचें ध्यान दवरन आसा सगळो बायबल म्हणटा की आमकां आज भियानाका घाबर नाका सगळो बायबल बसोवणे सोबूक म्हज्या मोगाचे न्हू लोकांच्या उतरांत जीव ना ह्या उतरांत जीव आसा जीव आसा जीव आसा फाटल्या 3.5 वर्सां म्हज्या मोगाचे न्हू हांव पळोवं कितल्या लोकांची टेस्टमनी एक पटी हे साका आनी पळया साम चॅप्टर 34:8 म्हणटा किर्तनांत 22:3-4 ओळी 8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो सर्वेस्पर कितलो बरो ताच्या मोगाक हर एक दिसा साकोवंक जाय कोणें सांगलें आयकोवचें न्ही एक पटी वास बायबल बस त्या बायबलां सांगता ते युक्रिस्तान जिजत एक जावं राव तुजे समस्या तुका सोडून वता त्या खातीर म्हज्या मोगाचे देवाचे उतर म्हणटा की प्रामाणीक काळजाचो जा धीर राव विघ्नाच्या वेळार भिया नाका खंयचेय कश्ट येवन तुज्या जिवितांत भिया नाका ओळी 3 म्हणटा तुवें तुजे दीस सुखान संपोवच्या खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका तुज्या देवाक वेंग मार आनी ताका सांडी नाका जेन्ना तूं ताका वेंग मारतय तो तुका व्हरत्या रितीन वेंगेन घेतलो आनी केदीच तो तुका सांडचो ना आनी सोडचोय ना कित्याक देव विश्वासी देव तुजो मोग करता त्या ते आपल्या फुडें जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत धाडलो तुज्या मोगा ते एक जो रव्या आमेन मोगाच्या ह्या गायनांत भाग घेवन हांगाचे दोन टेस्ट म्हणून आमी आयकूया कशी तुझी सबाय बापा सशी म्हाका पावय जिजू तूं म्हजो राय जिजू तूं म्हाका जाय पूर्ण कशी तुझी सबाय बापा सशी म्हाका पावय व्रतामासाचे सादाय काणसर्गीचे दिवन कृपेजे
से दाय मना जीविताचे ओशन रता मासाचे जादाय खान सर्गीचे देवन तुर्पे जरीचे जिसु तुमो सोराय जिसु तुमा गाजाय वन्नु कशी तुझी सबाय बापास शीमा कापावोय ओडो नसाय कर्जाचे दार जिसु मका येवकार तुझी भी कशी तुझी सबाय आपास शीमा कापावोय Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. I would like to give my testimony. I'm speaking from Canada. I did not have a job from past 4 months. I was praying continuously and sent a petition to Brother Prakash. Brother Prakash's team gave me the Word of God verses and I was repeating it every day. Miraculously, one day I got an interview call and few days later I received a call back from them that I was selected for this permanent job. The Lord gave me the best job that I was looking for. I was overjoyed and started crying and praising my Lord Jesus for this great miracle. Nothing is impossible for you, Lord Jesus, and you hear everyone who cries out to you. I thank Brother Prakash and his team for your continuous prayers. I pray your ministry reaches the ends of the earth and blesses everyone in need. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia. Amen. Holy Net Andheritam Testimony Diyunk Ashetam Mujhya Garchi Pepara Clear Natali Stamp Duty Tashem Awani Musoko Mustu Tensioner Asalya Sert Paishe Zatat कोणा म्हणून तसे म्हाका सर पैसे उण्या पैशांनी बऱ्या भशेन म्हजी पेपरां क्लियर जाली देवाक काल जाता हांव आर्गां दिता थँक्यू जीजस थँक्यू मदर मेरी हांवें हसन आतां हांव उलोवचें देवान दिल्ले ओळ उपकारा खातीर हांव टेस्टमनी दिवंक खुशी व्हरता म्हाका मस्त कोंकणी शेळ मस्तले मस्त कफा भरते आले म्हज्या हरत्यांत आनी हांव मस्त बरीक जावन आयली म्हजे ब्लड काउंटी उणें आहलें म्हाका मस्त उणें आहलें मागीर हांव ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी म्हाका हांव भियेलें की म्हाका कांय अशें निमोनिया टी बी तशें काले म्हणून म्हाका जाला गी म्हणून हांव मस्त भियेल्लें मागीर हांव ब्रदर प्रकाशाक अशें म्हजें पेटिशन गेल्लें हांव म्हजे खातीर मागोंक आनी म्हाका बरें रिपोर्ट येवंक आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉडी दिल्ले ब्रदर प्रकाशान आनी तांच्या टिमान हांव तें सदां म्हणटेली आतां हांव रिपोर्ट करतना म्हाका बरें म्हणल्यार कांय बादत नासतना खंयचीय पिडा नासतना म्हाका ते जस्ट डस्ट एलर्जी म्हणून आयलें म्हाका आनी हांव आतां बरें आसा म्हाका शेळी ना कोंपली ना कांय ना देवान केले इतले व्हड उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दिता जिजू तुका अर्गां जिजू तुका हुगलाब जेजू आनी म्हजे खातीर आनी सर्व लोकां खातीर म्हाका
क्रिस्तेसच्या ब्रदर प्रकाश आणि त्यांच्या टीमा खातीर आणि सगळ्या पात्राबां खातीर आणि सगळ्या ब्रदर्सां खातीर हांव जेजू लगी मागता. जेजू तांकां बरे भलायकेन सांबाळून दी आनी थँक्यू जेसस, थँक्यू लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, आमेन. हांव मिला वनसांत उलयतां, हांव मुंबयतां न्हू. हांव म्हज्या कोवाची टेस्ट मनी आनी म्हजी टेस्ट मनी दिवपाक शकता. देवान मस्त बरो आपण म्हज्या कोवाच्या भलायकेंत केला. ताका तो हार्टाचो पेशंट, किडनीचो पेशंट, ताच्या रिपोर्टान वेरिएशन आसलेले ताका भलायकेन दवर न्हू. ताका आतां पांयां घटा आनी बळ चुरू काय दिल्या आनी एक नॉर्मल मनशा बरी तो काम करता. तशेंच देवान ताका दवरशें. हांव सदांच देवा लागीं मागतां. देवान केल्ल्या हर एक उपकारां आनी म्हाकाय मस्त देवान मस्त उपकार केला. ल्हान आनी व्हड आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या हर एक ल्हान व्हड उपकारांक हांव देवा काळजाच्या गुंडायतां, नर्गां दितां. थँक यू लॉर्ड, प्रेज यू लॉर्ड, थँक यू जेसस, प्रेज यू जेसस, एडोर यू लॉर्ड. थँक यू ब्रदर प्रकाश अँड डिवायन मर्सी टीम. थँक यू. बघा एक गडी आमची दोळ्या आम्ही दंपया. या सकाळी चवळा माग्या बापा, तू दयाळ, तू मोगाळ, तू विश्वासी, तू काकुदा जाऊन असे बापा. बापा आम्ही हरी गडी सुकला रे पुरतू तू वेंगेन घेऊन पुता बियाना का म्हणून हरी गडी धैर्य दिते नाही बापा. आज आमची जिवीत आम्ही तुझ्या हातात समर्पण दिता. प्रामाणिक काळजाचे जाऊंक, धीर राहूंक, धैर्य चडी नासतना तुझ्या संगत जिवंक आमकां कृपा बळ सकत लाभे बापा. आज मागता हांव प्रत्येक जाणां ह्या लायनी कितली भावणी तुजे उतार आयकते आसा ते उतार तांच्या जिवितांक क्रियात्मक जावं दी. तांकां राखून वर सांबाळून वर वायटतन विघ्नातन आयचो दीस तांचो नंदन जाल्लो जावं दी. जायते तरणाटे आसात, भुरगीं आसात बापा, तांचे दायतके तांचे सगळे उणेपण आसकत काय पयसर बापा. आज मागता कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाक कामना विजानान बापा. बापा कोणी आज अस्क जाला, शंच जाला, कंगाल जाला बापा, जणकला तुज्या भुरग्यांचे दायतके तुज्या भुरग्यांचे कश्ट हळू कर, तुज्या भुरग्यांचे उणेपण पयस कर. दैवी सत्यान दैवी ग्रेस कन तांकां भर म्हणून तुज्या लागी परतून मागता, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो, आमी अनाउंस केल्या प्रमाणे एप्रिलाच्या 12 आनी 13 तारखेर, April 12th and 13th, शुक्रारा आनी सोमवारा दोन दिसाचे विशेष कन्वेन्शन सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च असगांव सावंतवाडी ह्या सुवातेर आसतले. प्रत्येक तरान एप्रिलाच्या 12 तारखेर शुक्रारा फ्रायडे पहिले दिसाचे कन्वेन्शन आसतले, सकाळी 9 वरांतावन संजेर 5 वरांपर्यंत. अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. सांगा एकामेका ये व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच एप्रिलाच्या 15 तारखेर, April 15th मंडे सोमारा एका दिसाचे विशेष मागणे सेंट अँथनीज चर्च मालवणी मलाड ह्या सुवातेर संजेर 7:30 वरांतावन 9 वरांपर्यंत आसतले. बॉम्बेंत आसली भावभिणी येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आमेन. परच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. पयल्यान देवाक वर्गान दिता. ताणें केल्या सर उपकारां खातीर हांव साकसांगूंक आशेतां. साकसांगूंक वेळ केल्ल्या पाश्चेता पावता. पयलीं साकसांगून आसा, म्हज्या दुवेन पयले पावटींची एग्जाम कश्ट जाल्ल्या वेळार आनी दुसऱ्या पावटी जाल्ली एग्जाम कश्ट जाल्ल्या वेळार डिवायन मसी ग्रुपा पिटिशन गेल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केल्लें. एग्जामान पास जाल्ल्या देवाक जावं हरगा. दुसरी साकसांगून आसा, म्हज्या पुताच्या आंगार धाकटीं पडिल्ल्या वेळार आनी काम करतना येवच्या अडकळी खातीर डिवायन मसी ग्रुपा पिटिशन गेल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केल्ले. धाकटां पडिल्ली गूण जाल्ल्याक आनी काम करतना अडकळी येवच्यो समज जाल्ल्याक जेजूक जावं अर्गा. तशेंच आमकां देवान पावो केल्ल्या सर उपकारां खातीर देवाक जावं अर्गा, वगळाप वंदन आनी महिमा. डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं. फाटल्या एक हफ्त्यांतावन म्हाका हुशार नातले. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन केल्लें, ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचें तें वर्ड ऑफ गॉड डेली रिपीट करता आसलें. आतां म्हाका बरी भलायकी मेळ्ळ्या, देखून हांव काळजांतावन धन्या देवाक अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाकी थँक्यू म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया. हांव लविता उलयतां, बँगलोरतावन. हांव म्हज्या मम्मीची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक सुमार म्हयन्यातावन पोट दूख आशिल्लें आनी रिसेंटली ते सरसर जावन आसलें. आमी वरी करनासल्यांव आनी दोन हप्ते पयले आमी कोडयाळ वचून टॅस्ट करयले आनी डॉक्टरांनी एक टॅबलेट बरोवन दिल्ली एका हप्त्या खातीर.
त्या टॅबलेटान चड कांय उणें जावना आनी मम्मीची दूख इल्ली चडत जाल्ली. आमकां मस्तू बरी जातालें आनी टेंशन जातालें. देखून आमी आदल्या सोमारा डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन केल्लें आनी आराधना वेळार आमी मागून आसले. नेक्स्ट डे म्हळ्यार ट्युजडे आमकां ब्लड टेस्ट करयले आनी तातूंत रिपोर्ट मम्मीचो नॉर्मल आयलो. ताच्या उपरांत आनी एक टेस्ट बरयले, तोय रिपोर्ट नॉर्मल आयला. सो डॉक्टरान एक्स्ट्रा स्कॅनिंग कांय गरज ना, मम्मीची कांय चड इश्यू ना म्हूण सांगलां आनी एक टॅबलेट बरोवन दिल्या 15 डेजाक. आतां मम्मीची पोट दूख इल्ली बेटर जावन आयल्या. देवाच्या दयेन इतलें बरें जालां आनी आमची व्हडली टेन्शन देवान आमचे कांय काण मेल्या. त्या पसून आमी देवाक काळजांतान अर्घां दिता. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाच्या की अर्घां दिता. अर्घां तुका सोमिया जेजू. थँक्यू जेजस. आय एम डिक्सन अँड आय एम फ्रॉम बॉम्बे अँड आय वॉन्ट टू गिव्ह अ टेस्टिमनी अबाउट माय जॉब. सो आय वॉज वर्किंग इन अ कंपनी सिन्स 2 years अँड माय सॅलरी वॉज व्हेरी लेस अँड ॲट द सेम टाईम देर वॉज नो ग्रोथ इन माय करियर अँड आय वॉज प्रेइंग एव्हरी डे टू गॉड दॅट आय गेट blessed with a good job, and finally I got a very good job with good salary and it is very close from my place, and I got a senior position at this company, and I want to thank Holy Trinity and Mother Mary for this.